you turn to the book of Proverbs, आनी मुन्नेच्या पुस्तकाचेर तुमी नजर मारीत जाल्यार please get a Bible and study it every day. आनी तुमचें पवित्र पुस्तक घेयात आनी तें तुमी शिकात दर एका दिसा. Proverbs chapter 30, आनी मुन्नेचें पुस्तक आनी 30 वोड 7th verse. वोड 7. Two things have I required of you. दोन हांव तुजे लागीं अशें हांव येता Deny me them not before I die. आनीक हांव मरच्या आदीं ते म्हाका इन्कार करिनाकाय. Remove far from me vanity and lies. फटींगपण आनीक पळकेपण म्हजे कडच्यान पयस काडून उडय. Give me neither poverty nor riches. म्हाका गिरेस्काय आनी गरीबसाणी पासून दिनाकाय. Feed me with food convenient for me, आनी जें जेवण म्हाका जाय पळय तेंच म्हाका तूं फावो कर. lest I be full and deny you, आनी हांव चोर तोर बरोच जाल्यार आनी तुका इन्कार करीत, or lest I be poor and steal and take the name of my God in vain. ओ म्हाका कितें उणें जायत आनी हांव चोरूंक वचत आनीक देवाच्या नांवांक हांव वायट हाडूंक वचचें नाका म्हाका. Now, look at the 8th verse. आनी 8वी वोडेचेर नदर मारुया. Remove far from me vanity and lies. म्हजे कडच्यान तें पोलकेपण आनी फटकीरपण तें काडून उडय. My dear friends, म्हजे इश्टानो, a lying tongue is an abomination to God. आनी जी जीब फटी मारता पळय ती देवाक अपमान कोत्ता. And I am amazed how easily people speak lies. आनी म्हाका अजाप दिसता कशें सोंपेपणी लोक फटी मारता. One headmaster in one of the mission schools told me, एका हेडमास्टरान एका मिशन स्कॉलान म्हाका अशें ताणें म्हटलें, my manager said, म्हज्या मॅनेजरान अशें म्हटलें, because you're not putting any false attendance, तूं फटींगपण तुजें तें एटेंडन्सान करिनाय म्हूण. my manager, who is the big leader of the mission, said, आनी तो मॅनेजर त्या मिशावाचो एक व्हडतो लिडर तो अशें म्हणटा, because of you and due to you, there is no help in this school. आनीक तुकाच He लागून wants आमकां हिंगा me सोऱ्या to स्कॉलान कांय put हेल्प मेळोना. false attendance even when students are not present. आनी ताका जाय हांवें स्कॉलान फटींगपण बरयलें थिंगासर स्कॉलान भुरगीं येना जाल्यारूय. He wants me to put false आनी attendance. ताका जाय हांवें भुरगीं येवंक ना जाल्यार पासून थिंगा येयल्या म्हूण बरोवचें. My dear friends, म्हज्या इश्टानो, when Christians speak lies so freely, आनी जीं क्रिस्तांव आसात पळय ती फटींगपण अशें कोत्ता सारकें सुठावें करून, how can God listen to our prayer? आनी देव आमची मागणी कशी आयकतलो? Our prayers become mere vanity. आनी आमचे सगळी मागणी ती पोलको. Prayers मागणी become vanity. सारकी पोको जातात, अर्थ नासलोली. There is no truth behind our prayers. आनी आमच्या मागण्यांनी सोत म्हणटा तें नाच. And Jesus said, आनी जेजून म्हटला, you are the light of the world. तूं जावन आसाय संवसाराचो You उजवाड are the salt of the earth. आनी ह्या पृथ्वीचें मीठ. We have not been the salt of this country. आनी ह्या देशाचें मीठ आमी जावंक नान. We celebrate centenaries आनी आमी जायतीं वर्सां and मनयतात all kinds of festivals. आनी जायतीं फेस्तां आमी कोत्तात. But we have not brought righteousness into one office. पूण एका ऑफिसान पासून प्रमाणीकपण आमी हाडूंक ना. I am amazed. म्हाका हें अजाप दिसता. If there is any
kind of permit which you need, जोरी तो तुका कसलेय तर परमीट जाय जाल्यार my, what a long time it takes. आय साहेबा कितलो वेळ लागता. And people say, आणि लोक म्हणटा because you're not giving a bribe, आणि तू रिश्वत दिनाय म्हूण that is why the papers are not moving. आनी तेका लागून ती कागदां मुखार वसोनान. Now, where is the light of Jesus? जेजूचो उजवाड हांगासर खूंय आसा. My dear people, म्हज्या लोकांनो, two things. दोन असल्यो वस्तू. Here, the writer is asking from God, आनी जो बरोवणार देवा कोणें अशें मागता, remove far from me vanity and lie. पयस खोर म्हजे लागच्यान पळकोपण आनीक फटिंगपण. I do not know how far your heart is removed from vanity and lies. हांव नको तुमच्या जिवितांत तुमच्या काळजांतल्यान फटिंगपण आनी हें पळकोपण काडलां जाल्यार. You know, when I started preaching at the age of 16, हांव 16 वर्सांचो आसतना देवाचें उतर हांव वांट्टालो. I found that my college mates did not know anything about a new heart and conversion, spiritual change. आनी हांव जेन्ना इस्कॉलान आसतना म्हाका गमन आयलें म्हजे इश्ट आसा पळय तांकां कांय खबर ना एक नवें काळीज आनी एक आत्मा बदलता पळय तें. My professors did not know. म्हाका शिकयता पळय ते प्रोफेसरूय नको आसले. Some of them were missionaries to India. आनी थोडे जाण मिशनरी जावन येयलेले इंडिया ह्या देशांत. They were very good teachers, ते एकदम बरे शिकयताले. but पूण they did not know anything about the heart change. पूण काळीज बदलो पडलो ते कांयच नको आसलें. They did not know that Jesus is the same today. ते नको आसले जेजू क्रिस्त आयजूय तोच जावन आसा. My own history and that of my father आनी म्हजो इतिहास आनी म्हज्या पापायचे पासून was very different. आनी आमचो सारको अनुभव दुसरोच आसलो. It was because Jesus spoke to us कित्याक जेजू आमच्या लागीं उलयलो and delivered us from our sins. आनी आमकां आमच्या पातकांतल्यान सुटोयली. Therefore, तेका लागून we became the disciples of Jesus, आनी तेका लागून आमी जेजू क्रिस्ताचे शिश्य जाले. not for money, पयशांक लागून न्हय not for any vanity, आनी कितें पळखोपण नाका तेका लागून न्हय not for a job, आनी कितें म्हाका शिर्वीस मेळोंक जाय त्या पासत न्हय. but पूण when I saw how Europe was in the midst of old theology which destroyed their faith, पूण हांवें पळयलें युरोप ह्या देशान तांकां कितलें देवाचें शिकोवप आसा पूण तांचो भावार्थ विबाड जाला. I began to preach repentance, हांवें मन बदलपाचें असलो शर्माव तिका दिलो. and I found आनी म्हाका कमोन आयलें that people who heard the word of God began to repent, आनी जीं देवाचें उतर आयकतालीं पळय तांचें मन बदलूंक लागलीं. returning stolen things. आनी जें चोरलां पळय तें परतून दिवंक I लागलीं. found the English people, पूण हे इंग्लीश लोक जे आसलो they पळय would, as soon as they heard the message of repentance, जेन्ना तेणें देवाचें उतर आमी मन बदलपाचें आयकताच some of them would weep right there. थिंगाच तीं रोडटालीं. They would go home, put things right, आनी तीं घरा वयताले आनी सारकें आसा पळय तें कोत्ताले. and next day they would tell me, आनी तुजे दुसऱ्या दिसात म्हाका येवन ते अशें म्हणटाले. I went home last night and put everything right. हांव घरा गेलो आनी कितें सारकें नासलें पळय तें सारकें हांवें केलें. My lies, my stealing, my adultery, आनी हांव फटी मारतालो चोरी कोत्तालो आनी पजर पडोवचें जिवी जितालो तें I confessed it all to Jesus. हांवें सगळें तें मानून घेतलें जेजू मुखार. If you turn to Psalm
and 19 आनीक स्तोत्र शेमोर आणि 19 आमी नजर मारीत जाल्यार and verses 29 and 30. वोड 23 आमी नजर मारुया This is what you see. आनी थिंगासर अशें आमकां My दिश्टी soul पडटा melteth for heaviness. खुंतीन म्हजो आत्मो सुकोन वेता Strengthen thou me according to your word. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हाका उबार 29. 19 Remove from me the way of lying. फटकिऱ्या मार्गांतलो म्हाका पयस काडून व्हर. Grant me your law graciously. उपकार करून तुजी समूर्त म्हाका शिकोय I have chosen the way of truth. हांवें स्वताची वाट वेचून काडल्या Thy judgments have I laid before me. आनी तुजेच नीती म्हाज्या मुखार हांवें Look at दवरल्या that. पळयात I have chosen the way of truth. हांवें वेचून काडल्या स्वताची वाट Remove from me the way of lying. म्हजे भितरले फटींगपण My काडून dear उडय friends, what did I see when I began to preach in some of our churches? आनी जेन्ना आमच्या सोब्यांनी हांव वांट्टालो पळय देवाचें उतर तेन्ना हांवें कितें पळयलें Caste was there, आनीक रीत थिंगा आसलेली but आनीक वय what has Jesus Christ to do with caste? जेजू क्रिस्त आमची जात घेवन कितें कोत्ता The Bible says पवित्र पुस्तक म्हणटा there is neither Greek, the learned Greek, आनीक ते ग्रेक ते शिकवणदार आसा or पळय ते Jew, ओ ते जुदेव or the barbarian, आनीक ते दुसऱ्यांक त्रास कोत्ता पळय तसले मनीस there is neither male nor female, आनीक दादलो आनी वस्तुरी म्हणटा there पळय is ना neither bond nor free, आनीक बंदखोणेन आनी सुटकेन असले मनीस ना all one in Jesus Christ. सगलीं एकूच जावन आसा जेजू क्रिस्तान But what did I see? पूण हांवें कितें पळयलें In this very city, आनी ह्याच आमच्या शारांत they would say, ते अशें म्हणटा this caste goes to this church, आनीक हे जातीचे मनीस त्या सोबेंत वयता and that caste goes to that church. आनी ते जातीचे मनीस ते त्या सोबेंत वयता Let me tell you, हांव तुका सांगूंक सोदता both groups will go to hellfire. आनीक दोनूय आसात पळय ते ग्रूप ते पंगड इफन्यान वयतले You want to bring caste into the freedom which Jesus gives? जेजू क्रिस्त आमकां सुटका दिता पळय तितून तूं जात हाडटाय You want to cancel the cross of Jesus? आनी जेजू क्रिस्ताचे खुर्साचे आड तूं रावंक सोदताय Who are you? कोण काय तूं Who am I? आनी हांव म्हणटा तो कोण We ought to tremble before the living God देवा मुखार आमी सगळे कापूंक जाय because कित्याक you or your family cannot bribe him. And God says, आनी देव अशें म्हणटा you will receive a blessing if आनी you जर तो obey, आयकोत जाल्यार तुका बेसां फाव जातली and a curse if you disobey. शिराप येतलो जरी तर तूं मानिना जाल्यार And we are playing with God's word. आनी आमी देवाचें उतर घेवन फेवता My dear people, म्हज्या लोकांनो here I have chosen the way of truth, says the psalmist. आनी स्तोत्र बरयता तो म्हणटा हांवें स्वताची वाट तोल्ल्या Remove from me the way of lying. म्हजे कडच्यान फटींगपण तूं पयस काडून उडय I want to tell you, हांव तुका म्हणूंक सोदता a great and a grand opportunity is before us today. एक वोडती आमची एक सोमदी आमच्या मुखार आयज आसा Now, suddenly, if the electric system fails and we are plunged in darkness आनी here, तर इलेक्ट्रिसिटी वयचो जाल्यार लायट तिका आमी काडून पडटा if somebody produces a little flashlight, आनी तकती कोण एक तर टॉर्च पेटयत जाल्यार
or even a small candle. जर तो धाकटी वात पासून पेटोयत जाल्यार Oh, what a boon, what a blessing it would be. कसलें आशिर्वाद थिंगासोर आमकां तें फावो जाता. I would need it, you would need it to find your way out of the hall. म्हाका जाय तुका जाय हॉलांतल्यान भायर सरपाक तो उजवाड. And now, आनी आतां what an opportunity is given to us इतली व्हडली संदी आमकां दिल्ली आसा to show this country the light of the world, the Lord Jesus. आनी ह्या देशाक उजवाड दाखोवच्याक आनी कोण काय तो जेजू क्रिस्त. He who did no sin, ताणें कसलें पातक करूंक ना. he in whom there was no sin, ताजे भितर कसलें पातक नासलें. who gave himself as the प्रायश्चित, as the propitiatory sacrifice for your sins. कोणें आपल्याकूच बलिदान करून दिलो तुज्या आनी म्हज्या पातका पासत. Now, take all the sages, all the philosophers, all the supposed prophets, आतां सगळे आदी आसा पळय ते भोगतांक तांकां सगल्यांक तूं घे. all the Jagat gurus and gurus of every kind, आनी हे संवसाराचे ते गुरुजी आसात पळय ते सगळे भाशेंचे तांकां सगल्यांक तूं घे. put them beside the Lord Jesus. आनी तांकां सगल्यांक जेजू क्रिस्ताचे बरोबर दवर. What happens to them? कितें जाता मागीर तांकां? They become little dwarfs. आनी ते धाकटुले मनीस कशे जातात. They are seen as mere human beings. आनी तांकां फकत मनीस कशे आमी पळोवं येता. पूण The God of very God आनी देवाचो तो देव coming into this world of ours आनी आमच्या ह्या संवसारांत भितर सोदता. to take my sin and your sin. म्हजें पातक आनी तुजें पातक तो वता. My dear people, म्हज्या मोगाच्या लोकांनो. and you have not even tasted him. You have not even experienced आनी it. तुमी ताका चाखोवंकूय ना, तुमी ताका अजून पासून अनुभवंकूच ना. You are just satisfied by saying my grandfather was a Christian, therefore I became a Christian. तूं सारको संतोश आसा कित्याक तुजो शापाय एक क्रिस्तांव आसना तूं No. आसाय. आतां Without repentance, मन बोली नासतना, without the confession of your sins, पातक तूं मानून घेयनासतना, there is no forgiveness. बोगसोणें ना. And there is no Christianity without the cross. आनी क्रिस्तांवपण खुर्साची वाट नासतना कांयच न्हय. All right, you have your families, आनीक तुमची ती फॅमिली आसा you have your grandparents. आनी तुमचे शापाय शामाय आसात. If I ask you, how many missionaries came out of your family, आनी तुमकां हांव विचारीत जाल्यार तुमच्या फॅमिलींतल्यान कितले मिसावांक लोक गेला? what would your answer be? तुमचो जबाब कितें आसतलो? Clerks came out, ओय क्लर्क येयल्यात, maybe district collectors came out, आनी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर येयले आसत, maybe judges, magistrates came out, आनी जजीस आनी मॅजिस्ट्रेट आयले आसत, maybe lawyers came out of your family, फॅमिलींतल्यान अदवोकात येयले आसत, maybe doctors and nurses came out of your family, दोतोर आनी नर्सी तुमच्या फॅमिलीन येयले आसत, maybe money lenders also came out of your family. आनी पयशे दिता पळय तसले पासून तुमच्या फॅमिलीन येयले आसत. But one thing I can tell you, पूण हांव तुमकां एक सांगूंक सोदता, drunkards came out of your family. बेबदे येयला काय तुज्या फॅमिलींतल्यान? Those who beat their wives came out of your families. बायलेक मारता पळय तसले मनीस आयला काय तुज्या फॅमिलीन? And I have seen many murderers आनी जायते किरमी कोत्तात तसले पासून पळयला. who were converted in our meetings, who were church members. आनीक तांचें मन बदल्ला आनी ते सोबेन आतां आयल्यात. Murderers. आनी खून कोत्ता पळय तसले. Now, my dear friends, आतां म्हाज्या इश्टानो, we produce all such people. आमचे असले थिंगासर उत्पन्न How जातात. many missionaries came out of your family? तुज्या फॅमिलींतल्यान कितले मिसावांक लोक भायर How सरला? many Christ-like people came out of your family? तुज्या फॅमिलीन क्रिस्ता भाशेन कितलो लोक भायर सरला? Mother, आवय, how many sons or daughters of yours have become soul winners? तुजे पूत आनी दुवो कितले जाण आत्मे जिखता पळय तसले जाल्यात?
Oh, my daughter should earn money. म्हजी धूव जायते तें जोडून जोडूंक Oh, जाय she is in the call center. तें कॉल सेंटरान काम करूं She is getting 30,000, 40,000. तेका 30,000 40,000 पगार That's all. तितलेंच Money has become the big God. आनीक दुडू म्हणटा पळय ते एक व्हडलो देव जाल्लो आसा The way of truth. आनी स्वताची म्हणटा ती वाट Where is the way of truth? खंय आसा काय म्हणटा हांव स्वताची वाट What is the value for truth? तुमच्या स्वताक कितें वालोर दिता तुमी What is the price you will pay for truth? कसले फारीकपण तुमी फारीक करूंक तयार आसात ते स्वता And it is Jesus who died for your sins. जेजू क्रिस्त तुज्या पातकां पासत And he will make you a blessing. आनी तो तुका एक आशिर्वादीक कोत्तलो You mother तूं म्हजी आवय and you आनी father, तुमी तिंगासर बापूय आसा ते the spirit which is upon you तुमचेर जो आत्मो आसा पळय तो will be upon your children and your children's children. आनी तुमच्या भुरग्यांचेर आनी भुरग्यांच्या भुरग्यांचेर पासून आसतलो May God have mercy on all of us tonight. देव आमचेर काकळूत करूं हांव अशें मागता We have done hardly anything for India. आनी आमी इंडिये पासत कांयच करूंक ना At least now, आतां let us wake up आमी आतां जागी जावया and take up the cross आनी आमचो खुरीस उबारुया and be his true disciple. आनी ताजो खरें शिश आमी जावया I have chosen the way of truth. हांवें स्वताची वाट वेचून काडल्या May God help you to do the same. आनी देवान तुका आदार करचो हें करूंक Let us pray. आमी मागणें करुया Let us pray. आमी मागणें करुया Let us tell God in our hearts, आमच्या काळजान देवाशी उलोवया Oh God, देवा म्हज्या I too will choose the way of truth. हांव स्वताची वाट वेचून काडटलो No more lies coming out of my heart. आनीक फटींगपण म्हज्या काळजान भायर सोदचें ना No more lies coming out of my mouth. आनी म्हज्या तोंडांतल्यान फटींगपण भायर सोदचें No ना more kalatras, the false balance. आनी जायते फटींगपणाचे कुताबे तशें जावचें ना No more lying and stealing from my house. आनी फटींगपण आनी चोरी करप म्हाज्या घरांतल्यान तें बंद No करतलो more deceiving my wife. आनी म्हजे बायलेक फटयता तें बंद करतलो Forgive me, Lord Jesus. सोम्या जेजू म्हाका तूं बोक्षणें दी Wash me from my sins. म्हज्या पातकांतल्यान म्हाका नितोळ कोर Oh Lord, सोम्या म्हज्या how many lies I have spoken. कितल्योच फोटी हांवें मारल्या Turn my eyes away from beholding vanity. आनीक जें पळकोपणाचेर नदर मारल्या पळय तितूंतल्यान पयस How काड much म्हाका vanity has come into my heart. आनी ओर्त नासलेले पळय तशें आमचे काळजान बोल्ला Forgive me, Lord Jesus. म्हाका बोक्षणें दी जेजू I क्रिस्ता have followed shadows. हांव जायते फाटी धांवला I have worshipped all kinds of boys and girls. आनी चेडे आनी चेडवां फाटल्यान हांव धांवतालो Forgive me. म्हाका तूं बोक्षणें Give दी me a new heart. म्हाका एक नवें काळीज दी Pray in your heart. जे काळजान मागणें The कोर Lord Jesus will break every chain, every addiction. जेजू क्रिस्त सगली बंदखण आसा पळय ती मोडटलो Dear Lord, सोम्या म्हज्या I pray that you will touch everyone here. हांव मागता तुमकां सगल्यांक हात लाय God of truth and holiness. आनी तूं देव जावन आसाय पवित्रपण आनीक God स्वताचो of love and power. मोगाचो आनी शक्तीचो Move upon these dear people हे सगळे लोकांक तूं हात लाय and speak to them. आनी तांचे लागीं तूं उलोय Bring your blessing into their hearts and into their families. आनी तांच्या काळजान तांच्या फॅमिलीन तुजे आशिर्वाद आसूं दी Oh, let them not reap thorns. आनी ते फटींगपणाचे चिंतना The sins which the fathers have planted. तांच्या बापायनी पळय ते पातकांचे बियां घातल्यान Oh, we want to taste your freedom. आनी आमकां जाय तुजी सुटका We want to be your disciple. तुजे शीस आमकां जावंक जाय So do thou bless these dear people. सगल्या लोकांचेर तुजो आशिर्वाद घाल Hear our prayer. आमचे मागणे आयक In Jesus' almighty name. जेजूच्या पवित्र नांवान हांव मागता Amen. आमेन